काम करा काम कर माय तुको वर्ष कितकी है ए माय तुको वर्ष कितकी हाँ 74 ना गे कोणे ऐकले ती भुरग्यांक खबर आ भुरग्यांक खबर ना न्हू तुमचे कडल्यान ऐकल्या ती म्हणटल फुडें कुर्तोरे आसा आमी बारीक डॉक्युमेंटरी शूट करता वेगवेगळे गांवांचे रुबर्ट आसा म्हाजे बरोबर मयुरेश आसा आनी तुमी पळयता हांगा ती रोप रोयता हांगा आनी सगळे उमेदीर सगळे मोठ्या आवाजान म्हणटा तशें आसो आसो म्हणल्यार सुशेगाद गोंयकार म्हणटा तें हें खरें आमी सुशेगाद म्हणल्यार आळशी न्हू खूब जाणांनी एक कॉयन केल्लो आसा की सुशेगाद म्हणल्यार आळशी म्हणून आमी सुशेगाद केन्ना जेन्ना आमचे चड व्हडले आमचे आशा आसना चड व्हडलो हें आसना आमचो शीतकडी मेळ आमी खूश गोंयकार आनी तशेंच तरेन आमची सगळी आयक काम करता म्हणप न्हू गे खरें गोंय जर पळयतले जाल्यार तुमी गांवांत वयचें पडटलें जे जाग्यार आजून आमचे जाणट्यांनी हें गिरेस्तकाय आमची सांबाळून दवरलें थंय रावचें पडटलें वचून थंय पळोवचें पडटलें गोंय म्हणल्यार फक्त बीच न्हू गोंय म्हणल्यार फक्त चर्चीस न्हू टॅम्पल न्हू गोंय भितर आसा ते गोंयकार आसा आनी ते सामके कश्टाळू मुंय येयल्यो हो सीन पळय हांगा जी जे हॅपिनेस मेळटा ते आमी मातसो आतां पांय जो भितर दवरलो तेंच्या वांगडा जेवले आमी वदळ मागीर जो हॅपिनेस मेळटा तो वेगळो लेवलाचो न्हू गे माय हांगा खुशी मेळटा ती दुसरी लेवलाची केन्नाय मुद्दम देवा शेतान देवा केन्नाय तेंच्या वांगडा रोप रोवपा रावं सारें मारपा जावं येयात केन्नाय तो जेन्ना पांय जे शेतान बसतलो आनी तितून खरें आयज आमी म्हणटा की कित्याक आमचे गोंयकार हेल्दी आशिल्ले कित्याक आमचे जाणटे हेल्दी आशिल्ले हे पळय हे सिक्रेट तेंचे काम करताले दीसभर काम करता पावस न्हू गीम न्हू कितें चलता काम करता त्या लागून हो हॅपिनेस त्या खातीर ती आयज फीट आशिल्ली आयज तुमी जी माय पळयली ती जवळ जवळ 74 वर्सां आनी बाकीची जी आसा आमच्या वाटेर तेंकां चडशीं जाणां 60 सगळ्यांक जाली न्हू तुमकां हो 70 60 50 आनी भुरगे चड दिसना हांगा चडशे कित्याक ते आयज कामा फाटल्यान वयता खंय तरी आपलो आमची जे गोंय मायभूंय आसा ती सोडून वयता तेंचे मनान आसना पूण खंय तरी कामा लागून आयज शेतां वाटा त्रास केल्ले आसा पॉलिटिशनान तर हालूच केल्ले आसा आमचे त्या खातीर आयज आमचे भुरगे आमचो देश जावं गोंय सोडून वयता हे खूब काळजार फातर दवरून शे वयतात न्हू माय माय सांगतले माय आतां आमचे भुरगे वयता पळय सगळे जे कामा लागून तेंकां लागून तुका कितें दिसता तेंकां सांग ते पळयता सगळे पळय सांग पळय तेंकां
तो गुड़की क्या काड़ ले हेका लागून गुड़की काटाय ने पालो हां तेत का दी चालू हां हां पालो येता ना पास पळा पास पळे उतका उतका आता कन्ने पालो येते तो बरे माय कॅमेरा बिस्तला होईता देव बरे कर तुमको सगळ्या हां हां चल वर चल येता येता हय बरी तुमका देव बरे करू सगळ्यांक येता मदी मदी हय अब रुपटा तुम गेलो तर आयचो ओ तो भुरगो रुपटा दाखय तेंका अब बस तेका लागून पावले आमी हांगा रुपटा लागून हां असो असो हांव सायडीक वाट करून ते करूया हां तुम पहिले आज तेंका कितके त्रास होता ते काम करपाक म्हणल्यार खंय तरी आधार जाय तो आधार मेळना गव्हर्मेंटा कडल्यान आधार मेळपाक जाय आशिल्लो तो मेळना सारको आनी हें खंय तरी चेंज जावंक जाय म्हणून आयज आमचे जे रेव्होल्युशनरी आसा ते वाड्या वाड्यार वेगवेगळे जाग्यार भोंवता लोकांक समजयता रुबर्ट भाव म्हाज्या वांगडा आशिल्लो तो हांगा कुर्तरी तेणे कंटेस्ट केल्ले तो म्हाजे बरोबर आशिल्लो आयज आनी तशें तेंचे भितर आमी जेवले मागीर जेन्ना हांवें हो पांय भितर दिलो तेन्ना खंय तरी एक खंय तरी आमी खुबशे भितर जे रीण आसा हांकां लागून जे आमचे मांय भुयेक रीण आसा तें कळटा आमकां आमी रिणान आसा तेंच्या ही जी मांय ज्यो आसा सगळ्यो आमच्यो ती जी काम करता सगळ्यांक तेंचे लागून आमचे ताटान आयज जेवण येता तेंचे रिणान आमी आसा हें कळ्ळें जेन्ना भितर पांय दिले तेन्ना एक वेगळे हितूंच्यान येयले आमी हेंची डॉक्युमेंट्री घेतले तेंचे शूट करतले तेंचे भितरले जाणून घेतले म्हणून तशेंच तेंचे कडेन बरो इंटरेक्शन करतले म्हणून पूण जेन्ना असले हितूंच्यान आमी वयता तेन्ना खरेंच मजा येता रुबर्ट आसा बरोबर आनी मुद्दम ते पानार आयज जेवले तेंच्या सायलाचे पानार रुबर्टाक लागी मागता तेणें सांगचे दोन उतर तेंचो एक संबंध असो जालो एकदम एक भावना तेंचे बाजू आमची आनी तेंची जाली ते आमी जेवण जेवप आनी शेतांक देवप एक डिफरंट तुका फील जाता आनी ती कनेक्टिविटी आमची हेंचे फुड्यान शेताचे आमचे मांय भुंयचे फुड्यान एक कनेक्टिविटी जाता सो हांव जोर एका लागून मागता भुरग्यां लागी स्पेशली युथाचे शेतां शेतां म्हणून सोडची न्हू जेन्ना तूं एक दीस शेतां पांय घालान चय तुगेलो बॉन्ड क्रिएट जातलो आमी केन्ना हेंच दिसना आयज आमकां इतली इतली टच जाले आमी इमोशनली ते आमचे आमचे गोंयची बायलां फुडें येवताली जाणा इमोशनली आमी टच जाले इमोशनली आमी मेल्ट जाले हीच भावना तुमी घेवची आनी आमी शेतां आमची सगळीं सांबाळुया आनी बरी पीक काडुया देव बरें जशें रुबर्टान सांगलें तें कित्याक मुद्दम हांवें लायव्ह केलो जेन्ना भितर गेलो म्हाका कॅमेरा आशिल्लो हातीन आनी तरी सुद्दां पावसाची रिस्क घेवन भितर गेले आमी पूण जेन्ना तो टच जालो पांयांक तेन्ना एक रुबर्टान सांगलें तें तशेंच जें फिलींग आशिल्लें तें वेगळेंच आशिल्लें आमी बेश्टेच गेल्ले थंय तेन्ना ती थंय जेवताली आनी आमकां बाबा जेवा म्हणपालें म्हणलें हें गोंयकारपण जें आमी सांगता जें आमी समजोवन सांगपाक सोदता तुमकां तें गोंयकारपण आपल्याक कमी जालें जाता पूण कोण दारार येयल्लो जावं कोणाच तेंचे हें केलें तेंकां पोट भरून आनी तेंच्यांनी आमकां जेवपाक थंय हें केलें जेवलें आमी इतके बरें दिसले भितर आनी जेन्ना तो पांय दिलो तो इमोशनल जो मातये कडेन जी नाळ म्हणटा आमी मराठीन जावं कोंकणीन जी नाळ म्हणल्यार जी आमची नाळ जी जुळलेली आसा ते मातये कडेन ती खंय तरी कनेक्ट जेन्ना शेतान वयता तेन्नाच म्हाका दिसता कळटा आसतली ती नाळ आयज कनेक्ट जाली म्हाका
म्हणजे इमोशनली सांगपाक हांव एक शब्द येना जेन्ना आमी अशें फ्लुएंटली तुमकां हें सांग दिसता आसतलें फ्लुएंटली हेजेर तेजेर उलयता पूण हें जेन्ना कनेक्ट जाता तेन्ना तो वेगळो डिफरंस एक्सपिरियन्स आनी ती जे कातरां म्हणटाली हें म्हणटाली ती जर वेगळेंच हितून आनी खूब फावटी येवपाक सोदतलो हांव भितर हांव रुबटाकूय थँक्यू म्हणटा तशेंच हांगचे जे लोक आसा आयज आमी कुर्तोरी गांवांत आमची विजीट आसा आमी थंयचे सगळे डॉक्युमेंटेशन करता पूण जे लोक हांगा जे लोकांनी कश्ट काडून जे आपले गोंयकार आयज तुमी पळयता ते 74 वर्साची 70 वर्साची आयज भात रोयता शेत रोवपाक येता पूण खूब कडेन गोंयांत आमकां अशें दिसता की हांगा गोंयांत आमकां आळशी म्हणटा मागीर हें म्हणटा अशें करून जालां हें सगळें बंद जावंक जाय आनी हेंच आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करता हेजेर देव बरें करूं चलया